नमस्कार. हे तुमकां आतां जे बॉक्स दिसता ते लास्ट इयराची कॉलनी ही तशीच आसा. 2 वेळा हार्वेस्टिंग केल्लें, एक फेब्रुवारीन आनी एक एप्रिलान. आनी तेच्या नंतर एप्रील लास्ट वीक आनी मे हें सगळें हनी तेकाच दवरिल्लें. तेच्या नंतर फिडींग सुद्दां केलें ना सगळो पावसाळो टोटल फूल रेनी सिजन. आनी आतां कॉलनी पळयात, ही डिवायड सुद्दां केली ना हांवें, तशीच दवरिल्ली. आतां हें सगळें हनी कलेक्शन परत स्टार्ट जाल्लें आसा. एकदां हांवें चॅक केल्ली मदीं, तेन्ना सगळे सुपर फ्रेमी सगळ्यो एम्प्टी जाल्ल्यो. आतां हें जें सील केल्लो हनी दिसता हो सगळो फ्रेश हनी. हो तुमी हांगा पळोवपाक शकता. हो हितून आतां जवळ जवळ 1 2 3 4 5 फ्रेमी फूल जाल्ले आसा, 7तल्यो. 8 फ्रेम बॉक्स हें, पूण आमी 7च दवरतात. आनी तेजे वयर आनी एक सुपर बॉक्स आशिल्लें, हें एम्प्टी जाल्लें. आजून जस्ट खंय तरी इल्लें स्टोर करपाक लागल्या. हितून कितल्यो आसा, 3 3 6 फ्रेमी आसा हितून. हितून आजून तितलें कलेक्शन जावना, बट हें जें फर्स्ट सुपर जो आसा तितून बऱ्या पैकी कलेक्शन जाल्लें आसा आतांच, म्हणजे जानेवारीच्या फर्स्ट विकांतच. हें तुमी पळोवपाक शकता बॉक्स. ही तेजी मुखाल्ली फ्रेम, ही तुमी जाय जाल्यार पळोवपाक शकता. बरी हेवी आसा, त्या सगळो हनी भरलेलो आसा. पळयात दोनी सायडीन